फोंडेच्या जुएम सर्कला कडेन आयज सकाळीं आनीक एक अपघात घडलो. हें जंक्शन मरणाचें सांपळो जावन रावलां हें कितलेशेच फावटी मिडियान नदरे मुखार हाडलां. जायते फावट अधिकाऱ्यांनी आनी पुलिसांनी आश्वासनां दिवन लेगीत आजून थंय सारकें सायनबोर्ड ना. आयकात आमचो रिपोर्टर कृष्णा नायकाक. आज परत हांगा जो जी एम सर्कल आसा ताजे परत हांगा एक्सिडेंट जाल्लो आसा आनी एक्सिडेंट म्हळ्यार हांगा एक टेकेंडर आसा तो ओवरटर्न जाल्लो आसा. एक नशीब बरें की हे भुरग्याचें तेन्नाच हांगा रिसेस जाल्लें, पूण भुरगीं भायर आयलीं ना, भुरगीं येतालीं. पूण जर मातशें जर आनी वेळ जाल्लो जाल्यार हांगा कितलीं भुरगीं हांचो जीव वतालो समज जाणा, कित्याक गाडी घेवन घेवन भुरगीं परत वता हांगसरल्यान. ही गाडी हांगा सगल्याक लायिल्ली आसा पळयात. पूण दुसरें अशें जाल्लें आहा की हो जे एक्सिडंट हे सर्कल जो आसा हे सर्कलाचेर गोवा 65 कार पयरूच उजवाड घातलेलो स्टोरी करून, पूण हाजेर कोणूच कांय एक्शन घेना. कित्याक हो जो सर्कल आसा व्हडलो आसा आनी अशें म्हणटा की हो ह्या सर्कलाचें इंजिनियरींग सारकें फेल आसा अशें सगळेच म्हणटात. ताका लागून हो ह्या सर्कलाचेर बेगीनचे बेगीन उपाय करचो गव्हर्मेंटान अशें लोकांची मागणी आसा. हांगसर सदां उठून जर पळयत जाल्यार हें सर्कल इतलें डेंजर जावन पडलां. सदां उठून आयिल्ले आयिल्ले दिसा हांगा एक्सिडंट जाल्ले आसता. प्लस हांगा कॉलेजीचे भुरगे, कॉलेजीच्या भुरग्यांच्या गाडयांचें पार्कींग आसा. आतांच 5 मिनटां पयलीं एक्सिडंट जावच्या पयलीं हांगा एक 15-20 भुरगे उबे आशिल्ले, तांचें कितें डिस्कशन चालू आशिल्लें. एक 4 व्हिलर उबी आशिल्ली आनी देवाच्या कृपेन म्हण किंवा तेंचें नशीब बरें आशिल्लें म्हणून त्या भुरग्यांचेर कांय प्रॉब्लेम जालें ना, तो पर्यंत कांय जावना, इवन गाडयेचें नुकसान जालें ना. पूण ह्या सर्कलाच्या वटेन किंवा इवन आमचे जर बोर्ड पळयशी, सायन बोर्ड पळयशी किंवा सर्कलाचो जर एकूण आकार पळयशी जाल्यार हांगा वयल्यान जे ट्रक येता ते ट्रकांचेर कसलोच कंट्रोल आसना. हे भायल्या गाडयांक तांचें डॉक्युमेंटेशन सारकें आसा काय कितें कोण जाणा, डॉक्युमेंट्स तांचे सारके आसा काय कितें कोण जाणा, ड्रायव्हराचें लायसन्स वेलीड आसा काय कितें कोण जाणा, गाडयांची फिटनेसा सारकी आसा काय, गाडी फीट आसा काय ना ती कोण जाणा, हें कोणें पळोवपाचें आनी हे सगळें केन्ना थांबतलें ह्या विशयी ह्या सगळ्या लोकां भितर असो एक मोठो प्रश्नचिन्ह जावन पडलेलें आसा. ह्या सर्कलाचेर कित्येक हाजे पयलीं हांगा कोण मेल्या न्ही, हांगा कोण मेल्या न्ही, जीव गेल्ले आसा. आनी आयज जर हो जो एक्सिडंट पळयशी आनी एक 5 मिनटां पयलीं, एक 5 मिनटां पयलीं जाल्यार हांगा कितें तरी मोठी घटना घडपाची आशिल्ली. पूण देवाच्या कृपेन आनी त्या भुरग्यांच्या पुण्यायेन किंवा देवाच्या कृपेन ह्या कोणाक कांय जालें ना, फक्त ट्रकाचें कितें तें नुकसान जालें. तर हाचेर बेगच्या बेगीन रस्त्याच्या बाबतींत सरकारान हाजेर बेगच्या बेगीन कितें तरी उपाय योजना करची आनी ह्या सर्कलाचे जे कितें मेजरमेंट्स आसा किंवा रस्त्याची कितें जी आंखणी आसा ही टोटल चुकीची आसा. एकूय sign board engineering fail, engineering fail आसा, रोड इंजिनियरींग टोटल फेल आसा. रोड इंजिनियरींग हें फेल आसा. हें सर्कल हें तें आसूंकूच शकना, ल्हान जावपाक जाय, ल्हान जावपाक जाय, सर्कल ल्हान जावपाक जाय. आनी सगळे बोर्ड, सायन बोर्ड जे आसा न्ही हे सगळे झाडांनी लिपलेले आसा, सगळ्या झाडांनी लिपलेले आसा. पयर तर हांवें एक सायन बोर्ड काडपाक लायलो, गटारान भितर सायन बोर्ड उबो केलो, गटारान भितर बेतो घातलेलो आनी सायन बोर्ड उबो केलो. कंट्रोल कंट्रोल गाडी कंट्रोल जायना, कंट्रोल जायना. व्हडले व्हडले गाडयो तांकां रस्ते खबर नासता. हांगा फुडें सर्कल आसा कितें आसा बाबा, जर बोर्ड पळयचे सर्कलाचो आनी रोड सायन जर बोर्ड पळयची जाल्यार सगळे बोर्ड झाडांनी गेल्ले आसा. एकूय झाडां खंयच्याच रस्त्याक म्हणटा तो मेंटेनन्स ना. झाड रस्त्याच्यो सायडी ज्यो आसा जाका आमी कॉलर्स म्हणटा, रस्त्याच्यो कॉलर ही एकूय सारकी ना. ताका जर हायट जर रस्तो आनी जर हें पळयशी जाल्यार त्यो हायटी सारक्यो ना. ह्या रस्त्याचेर जर तुमी हें पळयशात, हांगा जर जे झाडी वाडलेली आसा ती जर पळयशात जाल्यार खंयच्याच रस्त्याचो मेंटेनन्स हो सारको ना. सो हेचेर गव्हर्मेंटान, सरकारान बेगच्या बेगीन कितें तरी उपाय योजना करची आनी आमच्या आमच्या सारक्या नागरिकांक कितें तरी न्याय दिवचो, इतलें हांव सरकारा कडेन मागता. गोवा 365 खातीर कृष्णा नायक, सुभाषिश गोवेकार आनी शिवानी सांगेलकार.